बानोड्या खणून दवरिल्ल्या रस्त्यांक लागून थळाव्यांक त्रास जाता। गेली 9 वर्सां सरकार हे काम पुराय करपाचो यत्न करतात खंय। मंत्री सुदीन ढवळीकारान आपल्या वाठारांतले काम सुरळीत केला। आमी हांगा मरतात, थळाव्यांनी तिडक उक्तायल्या। पावस लागी पावलो तरी बांदोडा वाठारांतले सिवरेजीचे आणि अंडरग्राउंड केबलिंगाचे काम सरकारचे काय कंत्राटदार पुराय करपाचे नांवच घेयना। सिवरेजीचे काम गेली 9 वर्सां सावन तशेंच आसा, जाल्यार केबलिंगाच्या कामाक वरस जाले। ते भायर रस्तो खणून दवरता पण उपरांत उदक मारिनात। थळाव्यांक धुल्लो खावचो पडटा। कितलेशेच अपघातय जाल्यात। पावसान ह्या खणलेल्या रस्त्यार कोण पडत मरत जाल्यार कोण रे बाबा जबाबदार? थळाव्यांनी प्रश्न केला। पळयात कृष्णा नायकाचो रिपोर्ट। काम स्टार्ट जाल्यार 9 वर्सां जालीं शौर्यजीचें केबलाचें काम जाल्यार चालू जाल्यार 1 वर्स जालें। तें आतां 1 वर्स जाल्यार ताणें थोडें पुरयलां थोडें पुरोवना, काम चालू आसा आनी दिसभर आमकां धुल्लो खावचो पडटा। आमी दिसाक 2 फावटी उदक मारतात आसले। तुमीच मारता? हय, हांव मारता, पायप घेवन मारता। सांजचें उदक येतकीर थंयच्यान हांगा पर्यंत मारता। तेन्ना सरकारान जाता तितलें बेगीन त्या रस्त्याचें काम कंप्लीट करचें अशें आमी मागता सरकार। बेगीन म्हणजे कितें जालें, तेणी पयलू एक केबल घातलो, तिणें हेजो इलेक्ट्रीक हेजो लायटीचो पयलू मोठो केबल घातलो। तेन्ना तर आतां परतोन घातलो तो तेन्नाच घातल्यार हे प्रॉब्लेम जायनाशिल्ले। ते टायमार जाल्ले परतो ते आतां फाल्यां आनी कितें करतले। ते काम करता एकदम केलें जाल्यार हे त्रास जायनालो। आनी हे शेवरेजीक 9 वर्सां जालीं। 9 वर्सां कंप्लीट जावन आतां परतोन स्टार्ट करतात। आतां आनी कितले म्हणून पावटी खणटले? नेमा मारीत आसा, हांगा मारता थंय आनी ते म्हणटा आमचे इंजिनियरींग फेल आनी कितें। मागीर इंजिनियर कितें करता? कॉन्ट्रॅक्टर म्हणटा लेबर आयकना कितें सांगलें। मागीर लेबर तुमकां आयकना कॉन्ट्रॅक्टर कसले तुमी? लेबर तुमकां आयकना कॉन्ट्रॅक्टर कसले? ते आयकोवपाक जाय न्ही कॉन्ट्रॅक्टराक, आनी तें काम जावपाक जाय। तुमची फेल म्हणजे आमची चूक न्ही, तुमचें तें। तुमकां कळनाशिल्लें कॉन्ट्रॅक्ट कित्याक दिलें ना जाल्यार, नाल्यार कॉन्ट्रॅक्ट घेवप न्ही। वर्स जाय दिले आमकां खड्ड्यांतल्यान वयचें पडटा। सदांच परत खणटा कितें आनी हे रस्त्यान वयचें कशें तें कांय समजना। तेंगेर चल्लां कितें म्हणून आतां ते कॉन्ट्रॅक्ट दिला काय कितें दिलां कांय समजना। कॉन्ट्रॅक्ट दिला परत कित्याक खणटा हे? तेका लिमीट ना। आनी आमचो कलेक्टर आहा तो ऑर्डरी सोडटा। कसल्यो ऑर्डरी सोडटा तेच म्हाका कळना। ते कलेक्टर आतां ऑफिसार बसून ऑर्डर दिले म्हणून हांगासर भोंवोन दाखोवचें तेणें। कसलें काम चलता? काम कसलें चलता? काम कशें माती चलता बंद खंय बंद फोडटा मातशें परत फोडटा। शेवरेजचे आनी दोन्ही लायटीचे परत लायटीचे लागले खणून घातलो पाड घातलो सगळें। कितें हेका अर्थ आसा हेका? हो सरकार न्हिदला काय जागो आसो तो आमकां खबर ना। आनी आमचो मंत्री सुदीन ढवळीकर कितें करता खबर ना। तेणें आतां आपले वटेची ताबडतोब केली लायन रस्तो आनी आमी हांगासर मरता।
गोवा 365 खातीर कृष्णा नायक, गौतमी गांवकार आनी ओमकार देशप्रभू।